राज्यात फक्त 48 वरांच्या पावसान सगळीकडेन हाहाकार घाला। अशें आसतनाच खोब्रावाडो कलंगूट वाठारांत एका आंब्याच्या झाडाचो बरो मोठो खानो पार्क केल्ल्या 5 गाडयांचेर पडलो। ह्या घटनेन एका गाडयेचें मोठ्या प्रमाणात नुकसाण जाला, तर हेर गाडयो लेगीत बऱ्याच प्रमाणात डॅमेज जाल्यात। मजगतीं ह्या घटनेची म्हायती मेळटाच पिलेन अग्निशामक दलान घटनाथळार धांव घेतली। हो झाडाचो खानो तांणी रोखडोच क्लियर करपाक सुरू केलो। सुदैवान ह्या घटनेन जीवितहानी जाली ना। IMD हवामान खात्याच्या इन्फॉर्मेशना प्रमाणे आम्ही पळयलें की ह्या दिसांनी भरपूरचो पावस सध्या गोंयांत आसा। सध्या 22 आणि 23 तारीख असल्या कारणान रेड अलर्टूय तेंच्यांनी दिल्ले आसा। ह्या दिसांनी पळयलां आमी आख्ख्या गोंयांत मुसळधार पावस सध्या जोरान चालू आसा आणि ह्या जोरान जो हेवी रेन जो सध्या गोंयांत पडलेलो आसा ह्या हेतून आमी पळयलें गोंयचे काही भरपूरशे असे भाग जे आसा तेतून मुसळधार पावस पडून भरपूरशे लोकांचे जे नुकसान जाल्ले आमकां सध्या दिसण्याक येयलेले आसा। पणजे म्हणा, बिचोली म्हणा, साखळे म्हणा, बार्देशान, म्हापसा ह्या वाठारांत म्हणा सगळीकडेच आम्ही पळयलां की इतलो जोरान पावस पडला आणि ह्या हेतून लोकांचे भरपूरशे नुकसान जाल्ले आमकां दिसण्याक येयलेले आसा। त्याच प्रमाणे रस्ते आमी पळयलां की सध्या उदकान सध्या गेल्ले आसा। सगळे मुसळधार पावसान सगळीकडे उदक भरलेले आसा। रस्त्याचेर म्हणा, शेतांनी म्हणा, लोकांच्या घरांनी आमी पळयलां उदक गेले। लोकांची घरां जी आसा हे आमी कोसळून पडली, तेंच्यो भिंती आमी सध्या पळयलेल्यो आसा। म्हापसा ह्या वाठारांत म्हणीत जाल्यार उसपकर जे जंक्शन आसा थंयसर अचानक पावस पडल्या कारणान सगळो जो उदकाचो जो लोट आसा हो रस्त्याचेर येयलो आणि रस्त्याचेर लोट येयल्या कारणान लोकांच्या घरांनी उदक गेले, लोक व्हांवून गेल्लो आमी पळयलेले आसा। लोकांच्यो गाडयो व्हांवून गेल्यो, उबी आसतना बायलां सुद्दां पडलेली आसा अशें आमी सध्या पळयलां कालच्या व्हिडिओन। इतले नुकसान लोकांचे जालां की त्यांच्या घरांत थेट सगळे उदक गेले आणि फुल घर जे आसा हे उदकान तेंचे बुडलेले आमी सध्या पळयलेले आसा। दुसरो विषय जर म्हणीत जाल्यार इतलो पावस पडल्या कारणान सगळीकडे आमी पळयलां की झाडां पेडां पडल्यात आणि तेतून ह्या कारणान लागून लोकांचे भरपूरशे नुकसान आमी जाल्ले दिसण्याक येयलेले आसा। तर आयज इन्फॉर्मेशन सध्या आमकां अशी मेवल्या की कलंगूट खोब्रावाडो हांगासर एक व्हडले आंब्याचे जे झाडाची एक खाणी जी आसा ही थेट जी गाडयो पार्क आसल्यो ते पार्क गाडयांचेर पडून कमीत कमी 5 ते 6 गाडयो हेतून डॅमेज जाल्ल्यो आसा आणि एक जी गाडी आसा 4 व्हीलर ही पूर्णपणे ह्या हेतून डॅमेज जाल्ली आसा। ही गजाल जेन्ना पिल्यान फायरी कवली, पिल्यान फायरीची जी टीम आसा ही रोखडीच थंय कलंगूट खोब्रावाडो हांगासर पावली आणि त्यांच्यानी जो ब्रांच जी व्हडले जो खानो आंब्याचो जो पडलेलो आसा तो सेफली त्यांच्यानी कट केलो, कित्याक ज्यो गाडयो ज्यो आसा आनी डॅमेज जावंक खोना ह्या कारणाक लागून त्यांच्यानी सेफली त्यांचे कटर त्यांची मशिनरी घेऊन त्यांच्यानी ते व्हडलो खानो जो आसा हो कट करून कमीत कमी 7 ते 8 लाखाचे त्यांच्यानी नुकसान जावपाचे हेतून वाचयलेले आसा। पण ज्यो गाडयो थंय पार्क आसल्यो त्यांच्या गाडयांचेर अकस्मात त्या आंब्याचो खानो पडून भरपूरशे नुकसानूय आमी जाल्ले त्या गाडयांचे पळयले आसा आणि कमीत कमी 5 गाडयो ह्या हेतून डॅमेज जाल्ल्यो आसा। पुराय जी अपडेट आसा पळय ती आमी पिल्यान फायरी कडल्यान जाणून घेवपाचो जे प्रयत्न करया। पण आता आमकां जी इन्फॉर्मेशन मेळ्ळी ते आनीक मेळ्ळें की फाल्यांचो दीस 23 तारीख मेरेन भरपूरसो मुसळधार पावस आनीक गोंयांत सध्या पडपाची शक्यता आसा। मागता सगळ्यांकडे की तुमी जाता तितले सेफ रावात, तुमच्यो गाडयो ज्यो आसा ह्यो अशा जाग्याचेर पार्क करी नाकात ज्या जाग्याचेर झाडां आसात आणि डेंजरस झाडां आणि केन्नाय अकस्मात खंयच्या टायमार ती सडनली पडोंक शकता अशा जाग्याचेर तुमी तुमच्यो गाडयो पार्क करून दवरी नाकात। जितली काळजी तुम्ही घेऊ शकता तितली काळजी तुम्ही घेया अशी एक मागणी आसा आमच्या कडल्यान तुमकां। अशीच अपडेट तुमकां आमी दीत रावतले। पळयत राव तुम्ही इन गो खातीर। हांव साई प्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान।